ओके, म्हजें नांव सायमन डिसिल्वा, कोंकणी शिक्षक, फादर आग्नेल उच्च माध्यमीक विद्यालय वेर्ना गोंय. गेल्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक हांगासर आमी भुरग्यांक हाडिल्ले 50 भुरगीं आनी ह्या 50 भुरग्यांनी हें शेत रोयलें. शेत फक्त रोयनूच जायना, ताची काळजी ताची जतनाय घेवपाक जाय. म्हणटकच आज शेतान नण्णी आयिल्ली आसा आनी ह्या भुरग्यांक नण्णी काडप कशी हें तांकां कळपाक जाय. ज्या तरेन आंब्याच्या झाडाक बेनूल जाता आनी ही समज बेनूल आमी काडली ना जाल्यार आंब्याची पीक जी आसा ती कमी जाता. सो म्हणटकच जे आंबेकार आसात ते ही बेनूल काडून उडयतात आनी काडून उडयली म्हणटकीच ताची पीक जाता. कारण ही बेनूल जी आसा ते आंब्याचें जेवण जें आसा तें शोशून घेता. सो म्हणटकीच ती आमी काडून उडोवपाची गरज आसा. त्याच तरेन ही नण्णी आमी काडून उडोवपाची गरज आसा आनी तेन्नाच हे शेताची पीक जी आसा ती बरे तरेन वाडटली. आतां हाजे वयल्यान आमच्या विद्यार्थ्यांक एक संदेश मेळटा. आमी ह्या संवसारांत जगता आसतना ह्या नण्णे भशेन आमचे बरोबर भरपूर जाण वायट मनीसय आसतले, ते काडून कडेक दवरपाक जाय आनी ते काडून समज आमी कडेक दवरले, तांची वाट समज आमी सोडली जाल्यारूच आमची जीण यशस्वी फळादीक जावपाक शकता. ताका सराक सायमनाक परवानगी दिली की आपल्या त्या भुरग्यांक काडपाक. आनीक हाका आमच्या शेतान जेन्ना लास्ट मंथ 20 जुलय जे दिसाक आमी तेच भुरगीं रोवपाक आयिल्ली. आनीक आज एक म्हयन्यान, आज 20 ऑगस्ट, आज सारको म्हयन्यान आज सगळीं भुरगीं नण्णी काडपाक आयल्या. आनी अशे तरेन नण्णी केली जे कोण आमचे भुरगे प्रोफेशनल जे लोक काम करता, नण्णी काडटा, जे भायले काम करता, ते भाशेन आज खरें म्हाका खूब उमेद भोगली. म्हणल्यार दुसरें म्हणल्यार हांव तांच्या जे पेरंट्सांचे भुरग्यांच्या पेरंट्सांक थँक्यू म्हणपाक सोदता. कित्याक जेन्ना सायमन टिचरीन तांकां पेरंट्सांक सांगलें, मॅसेज दिली की आपली भुरग्यांक शेतांक व्हरता म्हूण, तो ताणें तेंच्या पेरंट्सांनी तांकां परवानगी दिली आपल्या भुरग्यांक शेतांक व्हरपाक आनी शिकोवपाक कशे भाशेन नण्णी काडपाचें आनी कशे भाशेन आमचे हे दायज, आमचे संस्कृती आमची कशे भाशेन मुखार व्हरपाक आनी आमच्या भुरग्यांचे मुखार फ्युचराक कशें आमची शेतां भाटां कशी मुखार व्हरपाक. आनी चड करून ही आमची भुरग्यांनी बरे भाशेन नण्णी काडली म्हूण हांव तांकां शाबासकी दिता. दुसरें म्हणल्यार सरकार आमचो खूब मदत करता. जेन्ना आमची शेतां खुबशीं पाड जाल्लीं आसात, तशेंच आमच्या शेतकारांक जावं खूब सबसिडीज आसा, जावं तुका ट्रॅक्टर मेळटा, फूल आमचे 90% सबसिडी ट्रॅक्टरा वयल्यान मेळटा. ती आमच्या गोंयकारांनी घेवपाक जाय. आनीक तशेंच आमची शेतां रोवपाक जे आमचे सरकारान हांकां दिवपाक जाय, कित्याक जी आमची जायतीं शेतां पाड आसात ती परतून रोवपाक म्हाका दिसता आमच्या सरकारान ती संदी आसा आनी तांकां म्हाका दिसता आमचो सरकार तांकां जरूर मदत करतलो. म्हजें नांव पूर्वजा शिंदे आनी आमी सगळीं फादर आग्नेल मल्टीपर्पज हायर सेकंडरींतल्यान हांगा आयलां. आमकां आयज हांगा खूब बरो असो अणभव हांगा अणभवपाक मेळ्ळो. आमकां आयज कळ्ळें की एक शेतकाराक कितले कश्ट करचे पडटा हे सगळें शेत रोवपा खातीर आनी खुबशे लोक जेवण आपलें अशेंच उडोवन वयतात. आमी अशें करपाक शिरी पडना आनी खूब कश्ट करून हें आमकां जेवण मेळटा तें आमी अशेंच उडोवपाक शकना. आनी सायमन सराक देव बरो करूं, ताणें आमकां हांगा हाडलें. आमकां खूब बरो अणभव मेळ्ळो आनी मातसो पावस लेगीत पडलो. आमच्या भुरग्यांनी खूब उमेदीन हांगा काम केलें आनी आमकां खूब बरें दिसलें. कितें केलें तुमी आज हांगा आमी आयज शेताची नळणी केली. ते सगळे जे नाका आशिल्ले जे रोंपे आसात ते काडले आनी हांगा सगळे निवळ केले. हांव फादर आग्नेल आश्रम तेन्ना हांगा शिकवता आनी आयज आमी नोंदणी काडपा आयले. आतां भात रोयल्ले, आतां ते नोंदणी काडपा जाय न्ही, नाल्यार ते भात वाडना आमगेले. सो ताका लागून आयज आमी नोंदणी काडपा आयले. सो आतां हो काम केला, नोंदणी काडला. आनी आय वूड लायक टू थँक आवर सर सायमन and Sir Kamil Barreto for giving us the opportunity to work over here. Thank you so much. सामकी नण्णी हो शब्द आनी तूं पयल्या तुमचे सगळे भितर तूं अक्को लोळलेलो आसा. आमगे शेत आहा डॅडीन मामीन पयलीं सो तितूंत कसो हाडला. सो ताका लागून मातशें काम करता. सो तूं शेताचे आतां फुडें व्हरतलो तूं.